नमस्कार. पणजी दूरदर्शनाच्या तरणाटे ह्या खासा कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो उर्बेभरीत येवकार. तर इश्टांनो, तुम्ही सगळीं जाणा आसतलीं की तरणाटे ह्या कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान आमी सदांच तुमच्या मुखार अशा वेगवेगळ्या व्यक्तिमत्वांक घेवन येता ज्या तरणाट्या व्यक्तिमत्वांनी आपल्याक एका वेगळ्या पद्धतीन सिद्ध केलां आनी आपलें व्यक्तित्व इतलें व्हडलें करून दवरलां की जगा मुखार तांचो एक वेगळी तांची छाप आसा आणि तांच्या कडल्यान प्रेरणा घेवपा सारकें भरपूर कितें आसा. तर आयज असोच एक कलाकार आमच्या मदीं आसा आनी तो कलाकार वेगळो कसो हें आयज आमी जाणून घेतलीं. तर आयचो जो कलाकार आमच्या मदीं आसा तर ताची जी कला आसा तो एक सुंदर आविश्कारच न्ही, जाल्यार गोंयच्या संस्कृतायेचो, गोंयच्या इतिहासाचो तो एक जिवो असो श्वास आसा. मिस्टर दिप्तेश सावंत वेर्णेकर. तर दिप्तेश, तुका आयच्या ह्या खास कार्यावळीन मना काळजासावन येवकार. थँक्यू. तर दिप्तेश, जशें हांवें म्हटलें की गोंयची कला आनी गोंयचो इतिहास एका वेगळ्या तरेन तुवें सांबाळ्ळा आनी जशें हांवें म्हटलें की इतिहासाचो तो एक श्वास आसा. तर तुजी कला जी आसा ती खूब वेगळी आसा, पण त्यान पयलीं तुका तुज्या बद्दल जाणून घेवपाक आमकां खूब आवडटलें. तर तुजी वळख जी समाजा मुखार आसा, लोकां मुखार आसा, ती वळख तुवें सांगची. तुमी बऱ्या तरेन म्हजें इंट्रोडक्शन केल्लें आसा. लोक म्हाका वळखता एज अ आर्टिस्ट म्हणून, आनी एज अ एज्युकेटर म्हणून हांव कॉलेजीनूय शिकयता. आर्ट हो सब्जेक्ट हाताळटा हांव. आनी ल्हानपणाच्यान हांव हे पळयत येयलेलो आसा. जन्म एक्चुली कुंभारजुव्यां जाल्लो. म्हणजे निसर्गरम्य गांवांत तुजो जल्म जाला. आनी 90s बॉर्न किड. आनी ज्या टायमार काय टेक्नॉलॉजी काय ना, काय ना. एक्झॅक्टली. आनी म्हणजे निसर्गाचो पुरेपूर आस्वाद तुवें घेतले आनी त्या कलेक तुवें सांबाळ्ळा. हय. आनी त्या टायमार म्हटल्यार ल्हानपणाच्यान अशें म्हणूं शकना की एके वटेन एकदां आमकां ते कंडिशनींग म्हणटा पळय आमकां प्रकार, जो सदांच तुमच्या सरभोंवतणीन आसता, तो खूब इन्फ्लुयन्स करता. आनी त्या ल्हानपणाच्यान हांव पळयत येयलेलो चित्रां करताले आमच्या शेजारी. आनी कुंभारजुव्यान एक प्रकार आसलेलो की कुंभारजुव्यां त्या टायमार स्पेशली 2000s ऑल्सो खूब अशें फेमस आसलेले की थंय घरांनी चित्रां करताले. चवथी देखावा जे करता, जे घरांनी सगळ्या घरांनी चलताले आनी ते करताले ते हांव भुरगेपणाच्यान पळयत येयलेलो. आनी ते खूब भुरगेपणाच्यान म्हाका खूब इन्फ्लुयन्स जालो. बापूय म्हाजो कार्पेंटर आसलो आनी तो धाकटे दॅम्पोजचे शीप बिल्डिंगाचे बारीक मिनिएचर्स बीन करतालो. आतां म्हजे कडेन फोटोग्राफ्स बीन ना ते, म्हटल्यार म्हाका याद आसा जे फोटोग्राफ्स पळयतालो. आनी बाबायक केन्नाच आवडनासलें की ते कार्पेंट्रीन हांव वचपा जाय म्हणून असो. म्हणून शेजारी म्हणजे लोकल विसिनिटीन सदांच ते आसलेल्या कारणान पळोवप जातालें. आनी ते खूब ल्हान वयाचो आसतना म्हाका याद आसा की हांव पळयतालो ते वचोन. वेल्डींग म्हूण, एक्सपोजर टू वेल्डींग सुद्दां खूब म्हाका मेमरी आसा ती आजुनूय. सो ते एक स्टार्टींग पॉयंट जो भितून म्हाका आसलो. आनी 90s शिगमोत्सव फ्लोट स्टार्ट जाल्लेले. कंपिटिशन एज अ कंपिटिशन लेवल. पयलीं आमचे हे जाताले रोमटामेळ जाताले. कंपिटिशन म्हणून नासलें. फोंडाच्यान स्टार्ट जाल्लो तो. तेन्ना म्हाका याद आसा फर्स्ट मत्स्यावतार बीन केल्लो तो. सो ते एक खूब मेमरी. आनी अर्ली एज हांवें डिसायड केल्लें की म्हाका ह्याच फिल्डान वचपा जाय म्हणून. आनी ते कंडिशनींग कशें रादर दॅन चुजींग मे बी त्या जाग्यार आसलेलो म्हणून हय म्हणून तशें जालां आसत अशें आसूंक शकता. पण एक गोश्ट सांग म्हाका निप्तेश, की तो जो काळ आशिल्लो तेन्ना तूं म्हणटा तशें टॅक्नॉलॉजी नाशिल्ल्यो आनी जें दिसता तें एब्जॉर्ब करप अशें जातालें. पण ह्या बरोबर हेंय तितलेंच खरें की जेन्ना तूं आवय बापूय जेन्ना एखाद्या गोश्टीचें करियर म्हणून जेन्ना निवड करता तेन्ना व्हडलोसो कले वाटेन त्या टायमार आवय बापूय शिकलेले नासले पयलीं म्हटल्यार. आनी चॉयसीस कमी आसलेले आनी तांकांय खबर ना एक्चुली. त्या टायमार इंजिनियरिंगाचो खूब फॅसिनेशन आसलेलें. मॅकॅनिकल इंजिनियरींग खूब आसलेलें. म्हाका सुद्दां जेन्ना हांव 10वी-12वी जाल्लो तेन्ना म्हाका म्हणजे वचून अशें न्हू की सामकें स्ट्रॉंग डिसएग्रीमेंट आसलेलो, म्हणून हें नासलो, प्रभाव नासले. आनी त्या टायमार जे कुंभारजुव्यान खूब आर्टिस्ट आसलेले आनी अशें कांय व्हडलें प्रॉस्परस नासलें लायफ. सो तेका इतलो हें नासलो, सपोर्ट नासलो. पण एज एन प्रोफेशन म्हणून तूं जेन्ना आर्टा वटेन गेला ती सुरवात तुजी खंय जाली?
सुरवात ही चित्रां पासूनच जाल्ली एक्चुअली. सो हांव ती ल्हानपणाच्यान पळोवंक लागलो, मागीर ती चित्रां करूंक चित्रकलेची आवड लागलो. आशिल्ली तुका बेसिकली. हय हय, चित्रां खूब काडटालो, पूण प्रायजां म्हाका केन्नाच मेळनासली. केन्नाच प्रायजां मेळनासली भुरग्यापणांत. सो तो सदांच हांव म्हाजे सिनियर किंवा स्कुलांनी जेन्ना सकाळी फुडें असेंब्लीक जेन्ना आमच्या बरोबरच्यांक प्रायजां मेळटालो, हांव सदांच लायनीन रावन फक्त एवरी टायम पार्टिसिपेट करतालो आनी पडून प्रायजां मेळनासली सदां पडून एक गजाल हांवें कन्सिस्टंट दवरली की पार्टिसिपेशन केन्ना बंद करूना. की आय डोंट नो दॅट पॉझिटिव्हिटी आय थिंक इधर तुज्या पेरंट्सा कडल्यान मेळटा, नाजाल्यार तुजो तो एक आसता की प्रायज स्वताक मेळो प्रूव ना मेळो, करपाचें. हांव वयतलो. हय, स्वताक इम्प्रूव करपाचो एक फॅक्टर आसता किंवा तो कन्सिस्टन्सी जी हार्डवर्कचो तो मे बी आसलेलो पयलीं पासून. आनी स्ट्रगलिंगूय फेज आसली लायफान, अशी म्हणजे परिस्थिती बरी नासली, खूब बिकट आसलेली. आनी हेजो चित्रांचो प्रभाव म्हाजे एकदम असो आसलो की हांव किडो आसलो सामको चित्रांचो. की हांव इवन एग्जामीच्या टायमार मार्चान जेन्ना फ्लोट तयार जाताले तेन्ना एग्जामीचें प्रिपरेशनूय चलतालें, एग्जाम्स. बरोबर. सो हांव सामको लिटरली peak time. 2 म्हयने पयलीं घरा कडेन फटींग मारप घरा कडेन की हांव ट्युशनाक आयच्यान लेट येतलो. 2 वरां एक्स्ट्रा ट्युशन आसतलें आनी ती 2 वरां थंय वयतालो. हो. हय, कित्याक बापायक खरें सांगीत जाल्यार मार पडटलो. खरेंच मार पडटालो आनी बापाक सो आवडनासलें ती चित्रां केल्लें. मनांतल्यान सामकी आवड हय, आशिल्ली म्हणजे तुका. रिबेल आसलेलो पयलीं म्हटल्यार त्या बाबतींत. सो बापूयक अजिबात आवडनासलें हांव थंय गेल्लो, कित्याक एक तो आनी त्या टायमार कितें आसलेलें, अनएम्प्लॉयमेंट चड आसलेलें आनी संगतीचो ते घाल. बापूय मातसो कसो आसलो, ना शिकलेलो आसत पूण ताका वाचनाची खूब उमेद आसलेली. ओके. सो तो एवरी डे फूल पेपर रीड करतालो. सो ताका एज्युकेशना खातीर खूब हें आसलेलो, रिस्पेक्ट आसलेलो. सो तो एज्युकेशन ताणें मागीर खूब सिरियसली घेतलेलें. सिरियसली घेतलें. केन्नाच गांवांत शिकोवना, गांवा भायर चल. सगळें म्हजें शिक्षण सुद्दां पयसूच जालां, पयसूच जाला. केन्नाच लागीं धरुना. आनी आतांचो जसो सर्वेलन्स फॅक्टर जो आसा पळय, आमकां आमच्या हातीन मोबायल आहा, आमी भुरग्यांक परते परते फोन करता, खंय गेल्यार बाबा, हे प्रकारूच नासलो. की गेलो सकाळचो, आसा एक विश्वास आसा की तेन्ना तुमकांय खबर आसतली तुमच्या टायमार कोण Exactly. मोबायल बीन काय आसना. कांयच नाशिल्लें. सो बरोबर. तितून एक तुजो न्हू स्वताचें डिसिजन मेकींग खूब स्ट्रॉंग जाता. तूं स्वताची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक बरोबर. शकता. तुका सदांच एवरी टायम फटी मारच्यो पडना. फट मारतालेच रे, भुरग्यापणान मारताच फट. बरोबर. सो ती थंयच्यान सुरवात जाली आनी खूब कमी एजीचेर हांव म्हणजे काम करून पयशे जोडून शिकलो. जेन्ना आमी एखाद्या कलाकाराक मेळटा किंवा एक फकाणांनी म्हणू नाका किंवा एक असो विशय आसता, बरें कलाकार तूं न्ही, बरें आसा, कला सांबाळून तूं एक कलाकार बरें आसा, पूण पोटा माणयाचें कितें? कलाकार म्हणून पयशे जोडपाक तूं कितें करता? त्या विशयाचें तुजें मत कितें? प्रोफेशनली इंडस्ट्री सारकी सेटअप ना, ऑर्गनायज सिस्टम ना. खुबशे हितून लूप होल्स आहा, इतले पॉलिटिक्सूय आसा इनवॉल्ड, ह्यो सगळ्यो गजाली आसा ज्यो अंडरस्टँड करच्यो पडटा. सो मातशें चॅलेंजींग जाता तें खूब, मातशें डिफिकल्ट जाता. म्हाका सुद्दां जेन्ना कोण विचारता तेन्ना हांव 4 क्वेश्चन पयलीं विचारता की बाबा तूं फायनान्सीस तुजे सारके आसा, कळ्ळें. सो जाल्यार तूं प्रॅक्टिकल आसपा जाय मनशान, की सपोज त्या क्षेत्रांत समज वयता, तूं इन्वेस्टेड आसा, काही समज वॉट एवर इट इज, तूं 10 रुपया सुद्दां घालता किंवा वॉट एवर 1000 फॉर एग्जाम्पल, जाल्यार यू शूड बी व्हेरी अकाउंटेबल टू इट. की बापूय आवय बापूय पयशे घालता म्हणून तूं सुशेगाद शिकतलो ना. आनी फायन आर्ट्स हे अशें फिल्ड आहा की पयल्या वर्साच्यान सुद्दां तूं पॅरलली काम करून सुद्दां कमोवन मॅनेज जोडूं करूंक येता. शकता. सो तितून एक फॅक्टर तुजो ग्रो जाता की तुका लोकां कडेन डील करपाची कॅपॅसिटी वाडटा, मटेरियल हँडलिंग तुका जमता, लॉजिस्टिकल कळटा, फायनान्सीस कळटा. तूं ह्यो सगळ्यो गजाली ऑटोमॅटिकली 4 वर्सान तूं डेवलप जाता. सो म्हाजें समज शिक्षण हें अशेंच आसपा जाय की एप्लिकेशन बेज्ड आसपा जाय. तितून ओवरऑल डेवलपमेंट मनशाचो चड वाडटा. अकाउंटेबिलिटी स्पेशली टुवर्ड्स युअर सेल्फ, युअर फॅमिली आनी इन जनरल युअर प्रोफेशनलिझम बरे तरेन डेवलप जाता. बरं म्हाका एक सांग दिप्तेश की तुज्या बद्दल जेन्ना आमी जाणून घेतलें तेन्ना अशें लक्षान आयलें की सिम्बायोसीस कडल्यान तूं तुजो थंय संशोधन चालू आसा तुजें, मागीर त्या भायर तूं PhD करता. हय. सो ताजे बद्दल थोडेंशें सांगशीत, आय मीन तुजें शिक्षण जें फुडें चालू आसा ताजे बद्दल. म्हाका लेटली अशें रियलायज जालें की हांवें एज्युकेशन म्हाजें प्रॉपर जें स्टार्ट जालें न्हू तें आफ्टर म्हाजें ग्रॅज्युएशनूच जावन अशें दिसलें म्हाका. कित्याक खुबशे जे एक्चुअल इंट्रस्ट आसा म्हजो शिकपाचो, पुणून तो म्हाज्या डिसिप्लिनान हांव केन्ना शिकूंक पावलो ना. सो तो म्हाका लेटली रियलायज जालो. सो आनी रिसर्च आतां तूं सुद्दां तेचेर रिसर्च आतां हांव करपाक रिसर्च करता. पावला. इवन बरें तुज्या त्या संशोधना बद्दल थोडेंशें सांगशीत. तुजो जो सब्जेक्ट आसा संशोधनाचो तो कितें आसा? म्हजो संशोधनाचो सब्जेक्टूय तोच जो भुरग्यापणांच्यान जो करीत येयल्लो आसा. म्हाका दिसता रिसर्च सुद्दां असो आसपा जाय की तुका जे इंट्रस्ट आसा किंवा कन्सर्न्स आसा
तेजेरूच आसलो जाल्यार चड बरो, कित्याक तूं 4-5 वर्सां तेजेर करतलो आनी काही टायमान तो एकाडेमीक रिसर्च आसल्या कारणान तुका अशें दिसपा जायना फुडें वचून की आरे हो रिसर्चूच डिफिकल्ट आसा. सो म्हाज्या खातीर हो टॉपीक म्हाज्या काळजाचो की ही चित्रां पयलेली आसा. तेज्या बद्दल आजून पसून कोणें अशें आर्कायव करना, अशी ज्यो गजाली रिसर्च ना सारके एकाडेमिकली. सो ह्या गजालींचेर म्हाका दिसलें की ह्याच गजालींचेर हांवें केल्लो बरो की हेंचो इवोल्युशन कसो जाल्लो आसा, आयच्या कंटेम्पररी लेवलाचेर तेजे इन्फ्लुयन्स कितें आसा आनी मागीर कितले प्रकारान ते डायवर्स लेयर्स आसा ह्या कलेचेर. इट इज नॉट अ सिंग्युलर एस्पेक्ट की तेका खुबशे प्रकार जे अटॅच्ड आसा, वेगळे वेगळे फेस्टिवल्स आनी हे ते. सो तितूंच्यान ते भायर सरला. सो होच म्हाजो एक आजून फुल्ली तो डेवलप जावना कित्याक आजून जस्ट स्टार्ट जाला म्हजो रिसर्च, एकाडेमीक रिसर्च. बट एज अ आर्टिस्टीक रिसर्च म्हणून तो खूब पयलीं पासून म्हज्या कामान कामान आसा, आसा. जे प्रोजेक्ट्सांनी म्हाज्या दिसता. बरें, तुजो रिसर्च, तुजी कला हय, आनी हे सगळे हाचो मेळ कसो कितें सादता तूं? व्हेरी डिफिकल्ट जाता म्हटल्यार पुणून मातसो वर्कोहॉलीक मातसो त्या बाबतींत. म्हणजे 24 वरांचो म्हाका हें भान आसना. डेडलायन्स बीन मातश्यो म्हाका चडूच स्ट्रिक्ट मेंटेन रावचें करपाची पडटा. संवय आसा. सो तो पावना म्हाका, पूण ट्राय करता जाता इतलो. बरें, सोशल मिडिया प्लेज अ ग्रेट रोल. हय. सो सोशल मिडिया मागीर स्वताक प्रमोट कसो करप. जर तुवें प्रमोट स्वताक केलो, आतां तूं संशोधन करता एखाद्या गोश्टीचेर हय. आनी सुंदर विशय घेवन तुवें संशोधन सुरू केलां, हय. पण हें लोकां मेरेन पावप हेज्या खातीर सोशल मिडिया जाय पडटा. मागीर ताजें प्रमोशन करप, तातूंत भितर स्वताक टिकोवप. हो एक हें आतां कशें कितें जमता? एन्टोराज म्हणटा गजाल जी एक्सटर्नल आतां ह्या टायमाचे ही नीड एक्चुली पळोवपाक गेल्यार. पण हांव ते एक्चुली तेजेर चड भर दिना कित्याक आय वूड प्रिफर की म्हाजें हांव काम करतलो. जेन्ना तुमी तुमचें काम तुमचे 110% करता, ऑटोमॅटिकली बाकीचे लोक आसतात जे आयडेंटिफाय करता. इट्स अ बाय प्रोडक्ट आय फील की प्रमोशन बीन जे आहा पळय गजाली थोड्या फिल्डांनी, फॉर एक्झाम्पल थिएटर, परफॉर्मन्स, हेंकां एक्चुअली तुजी फेस व्हॅल्यू जाय आसता. जाय आसता. वेरेज आमचें काम कशें आसा, हातीचें काम जेतून आमच्या फेसाचो व्हडलोसो रोल ना. सो यू मॅनेज इट नायसली. हय, म्हटल्यार हांव चड इन्वेस्टेड ना तितून. बट लोक काम तुजें आयडेंटिफाय करून लोक You can रेडी manage आसा it nicely. प्रमोट करपाक. हय. पण म्हाका एक अशें सांग की आतां आमी जशें म्हणटा की सणासुदीक ज्यो मुर्त्यो तयार जातात किंवा जसो तुजो विशय आसा म्होवाळी, हय. म्होवाळी प्रॉपर शब्द तेका. हय. तर ह्यो मुर्त्यो मागीर तातूंत सजावट आयली, तर ही जेन्ना ह्यो सगळ्यो ज्यो गोश्टी आसा तेन्ना समाजांतली जी कितें तत्वां आसात, मूल्यां आसात, ही सांबाळटाना समाजकार्य जे आमी कितें करता तातूंत कसो कितें हातभार लागता? कल्चर आनी ट्रेडिशन हे पॅरलली चालूच आसता कळ्ळें न्हू, पूण तेजो नेचर किंवा तेजें रूप चेंज जायत आसतलें कळ्ळें न्हू. आतां आमकां कशें आहा की इट इज पर्सनल चॉयस की थोड्यांक जें आसता की ते पयलींच्या तरेनूच जावपा जाय, थोड्यांक दिसता की ते नवे तरेन जावपा जाय कळ्ळें न्हू. आनी ही डिबेट चालूच आसता आनी ही कालांतरान सपोज तुमी फाटल्यान सुद्दां कितले वर्सांचे सुद्दां पयले जाल्यार तशीच आसतली. एक कॉन्ट्रडिक्शन सदांच आसा. फक्त कितें आसा की तेका चडूच समज प्रिजर्वेशनलिस्ट अप्रोच म्हणटा पळय आमी कळ्ळें की ते त्याच तरेन त्याच प्रकारान समज ते मांडपा जाय जाल्यार तितून कांय इनोवेशन जायना मागीर. खंयची कला आसा, फॉर एक्झाम्पल मिडियम समज चेंज जाता एक एकदां. पयलीं पेपर यूज जाताले, आतां ते मे बी थर्मोकोल जाले. सो अशें हांव म्हणूंक शकना की थर्मोकोल ऑब्वियसली बॅड फॉर दीस थिंग. सो तुमच्या मतान जशें चल्लां तशें एक्सेप्ट करपाची ना, पूण तेका एक खंय ना खंय सायंटिफीक अप्रोच दवरपा जाय म्हाज्या हिसपान, रादर दॅन नॉस्टाल्जिया आनी रिलिजियस अप्रोच. मिडियम चेंज करता येन्ना, कित्याक सायंटिफीक अप्रोच दवरलें जाल्यार म्हाका दिसता चड नेचराक आमी बॅलन्स करूंक पावतले. बरें, तुज्या मतान आतां ह्यो गोश्टी तुवें खूब सुंदर तरेन सांगल्यो. तुज्या मतान समजा एखादो तरणाटे, आतां तरणाट्यांक आवड आसता पण कितें आसता त्या वटेन संदी कितल्यो आसात हें खबर आसना. तर तुमच्या मतान जी कला तुमी सांबाळटा तातूंत संदी आसा काय? संदी तसो आतां इनफॅक्ट खूब आसा, कारण सोशल मिडिया आनी नवे नवे ऑनलायन प्लॅटफॉर्म्स आसा जितूनच्यान एक्चुली रायट एज्युकेशन आनी तरी हो वेगूच आन्सर पळोवपाक रायट एज्युकेशन म्हटल्यार मागीर कितें जाता हो प्रकार की
शिक्षणान आतां खुबशे चेंजीस जाले आनी अशें ना की पयलीं कशें आतां बॉम्बे दिल्ली हांगासर वचून रावचें पडटालें पण आतां तशें ना कित्याक ऑनलायन इतल्यो ऑपॉर्च्युनिटीज वाडल्या स्पेशली आफ्टर पोस्ट 2014 इंटरनेट बुमींग जावन ऑनलायन इतल्यो ऑपॉर्च्युनिटीज रेजिडन्सीज म्हूण स्कॉलरशीप फेलोशिप्स म्हणून खूब आसा फक्त कितें आहा की तेजे अवेरनेस भुरग्यांक मातशें कमी जाता स्टेट लेवलाचेर जेन्ना भुरगीं हांगाल्यान शिकून भायर वयता आनी भायर जेन्ना एज्युकेशन घेता फॉर डेफिनेटली तेंच्या भितून त्या विदीन त्या 2 वर्सांनी एकदम खूब चेंज जाल्लो आसा ग्राफान सो हांव सदांच म्हणपाक सोदता की स्पेस चेंज करपाक जाय मनशान एकाच जाग्यार शिक्षण घेवन कांय फायदो ना कारण तूं आपल्याच बायतलो बेबो म्हणटा पळय तशें हांगा हांव सुद्दां म्हाका हांगा सुद्दां शिकतना अशें दिसतालें की हांव खूब कितें ग्रेट व्हडलें कितें झेंडे जेन्ना तूं भायर करता तेन्ना तुका तें लक्षांत येता फॉर एग्जांपल हांगा जेन्ना हांव गोल्ड मेडलिस्ट म्हणून म्हाका डिग्रीन मेळ्ळी पण तेन्ना म्हाका दिसतालें की आरे आपूण व्हडलें कितें केल्लें अशें म्हणून जेन्ना हांव थंय गेलो तेन्ना वेटींग लिस्ट 3 सो एवरी नाव एंड देन तुका झिरो जावप खूब इम्पॉर्टंट आसता की सदांच एक पदवी घेवन आनी जे आयज जी तुका जे कितें अवॉर्ड मेळ्ळा तो जालो काबार तेचो चड घेवन बसपाक जायना चड आतां प्रॉब्लम तें जाला की इन्स्टंट ग्रेटिफिकेशनाचे इशू आसा खूब भुरग्यां मदीं व्हॅल्यू फॉर ट्रान्झॅक्शनल अप्रोच खूब जाला अरे हे आपूण केलेले आपल्याक कितें स्कोप आसतलो अरे स्कोप तुमकां आतांच कसो कळटलो हांव म्हणटा म्हाका आयज पासून खबर ना की हांव कितें करता ताका स्कोप काय इतले जागी की कितें करता तितून म्हाका इंट्रस्ट आसा तितून म्हाजो टायम कसो वयता तो म्हाका खबर ना टायमाचो जो जेन्ना तुका स्पेक्ट्रम इक्वेशन जेन्ना रियलायज जायना पळय तेन्ना म्हणपाचें की समथींग इंट्रस्टींग वीच यू लायक यू आर डुईंग तितलें तरी आसपा जाय म्हाज्या तें करच्या पयलीं समज तूं ताका सदांच क्वेश्चन करूंक लागलो की आरे हे फुडें वचून आपणाक हें जातलें काय ना जाल्यार तें मातशें डिफिकल्ट तूं मागीर दुसऱ्याक विचारूंकूच शकना की आरे आपणाक सक्सेस मेळटलें काय ना तें हांव सांगूंक शकना कोणाकूच बरें म्हाका अशें सांग जेन्ना यू सेड गोल्ड मेडल तुका मेळ्ळें ह्या फिल्डांतले तुजे रिवॉर्ड्सा बद्दल थोडेशें हांव पास आवट जावन म्हाका खोज इंटरनॅशनल रेजिडन्सी मेळ्ळी जी इंडियेंतली सगळ्यान बरी रेजिडन्सी स्पेस जी 1 म्हयनो तुका रावपाक दिता प्रोडक्शन दिता सगळें आनी एक्सपोजर दिता खूब आर्टिस्ट सो थंयच्यान मागीर म्हाका इनलेक्स फावंडेशन जे बॉम्बे दिल्ली हय सो तेंच्यांनी म्हाका रेकग्नायज केल्लो एक अप्लाय करून आनी तेवूय मास्टर्स करून ह्यो सगळ्यो गजाली कळयल्यो मागीर इन 2019 फोर्ब्स 30 अंडर 30 हें केल्लो म्हाका शॉर्टलिस्ट केल्लो मागीर तेच्या नंतर वेगळे वेगळे प्लॅटफॉर्माचेर रेजिडन्सीज म्हण अवॉर्ड्स आतां रिसंटली फुंदेसा ओरियंट अवॉर्ड 2020 का 21 का 22 विसरलो सॉरी मागीर तेजो पार्ट ऑफ दॅट रेजिडन्सी अवॉर्ड वॉज रेजिडन्सी इन पोर्तुगल आनी मागीर सेरेंडिपिटी आर्ट्स सारके फावंडेशनानूय खूब रेकग्नायज केला आनी हय त्या माध्यमांतल्यान हांवें अशे खूब बरे आतां लार्ज स्केल प्रोजेक्ट्स करता आनी आतां रिसंटली ह्या वर्सा आतां 2 प्रोजेक्ट्स चालू आहा बिस्ट ऑफ रिइनकार्नेशन आनी मिनी नरकासूर आर्कायव जो क्युरेट केला तुजो आतांचो सद्याचो विशय आसा हय सद्याचो प्रोजेक्ट चालू आसा बरें दिप्तेश म्हाका अशें सांग की तुजो जो संशोधनाचो विशय आसा लिव्हींग आर्ट ट्रेडिशन तर लिव्हींग आर्ट तुवें कित्याक चूज केलें ताजे फाटलो हेतू कितें आशिल्लो कारण की अशें कित्याक की जी आमची जी ही फेस्टिवलां जे आर्टिफॅक्ट्स जे टेम्पररी जे चालू आसा चलता पळय तेज्या बद्दल एक्चुली कांय रिसर्च जाल्लो ना एक तर पयली गजाल आनी तेंचे प्रभाव आनी तेंचें इवोल्युशन जें आसा पळय कंटेम्पररी इन्फ्लुएन्सीस तेज्या बद्दल कांय स्टडी जाल्लेलो ना सो आनी पयलीं पासून ल्हानपणाच्यान ती आवड आसा म्हणून तो म्हजो सब्जेक्ट ऑफ आर्टा कडल्यान बरें दिप्तेश म्हाका एक अशें सांग की तुजो जो रिसंट प्रोजेक्ट आसा जो आतां सेरेंडिपिटी फेस्टिवलाक येवपाचो आसा तर सेरेंडिपिटीन सगळ्यान व्हडलें फेस्टिवल हें तर तातूंतलो तुजो रोल कसो कितें आसा आनी तुज्या त्या प्रोजेक्टा विशीं थोडेंशें सांग सो लास्ट टायम हांवें बीच इनकार्नेशन पार्क केल्लो सो जो जे आमची चित्रां आसता हालती चित्रां आसता आनी तेंचे जे हालोवपाची जी टॅक्नीक आसता आनी आवटडोर जीम हेंचो 2 हेंचो प्रकारांचो कंबायन करून एक प्रोजेक्ट केल्लो जितून लोकांक एक्सप्लोर करूंक मेळटालें आनी सेम द एक्सटेंशन ऑफ दॅट की सेरेंडिपिटीन म्हटलें ह्या वर्सा तुमी कितें तरी करा सो आनी पेनजीमच्या एरियेच्या माध्यमांच्यान म्हणजे त्या एरियाच्या रिलेटेड सो पणजेचे नरकासूराचे म्हाका खूब फॅसिनेटींग लागतालें की ते नरकासूर जावन जावन इवॉल्व जावन त्या खूब क्रिचर्स कशे जाल्लेले आसा सो ते मिथिकल बिंग्स जाल्लेले सो तीच आयडिया हांवें डेव्हलप केल्या आनी जे आख्ख्या सिटीन वेगळे वेगळे टायपचे मिथिकल बिंग्स बिस्ट क्रिएट केल्या 5 व्हडले
आनी तितून एक म्हाजो एक कन्सेप्च्युअल फ्रेमवर्क म्हटल्यार इकोलॉजिकल इश्यूज नाल्यार इकोलॉजिकल जे आमचो जे मानगे थापणे म्हूण मागीर वेगळे वेगळे डिस्कवरीज आहा जे हितून फॉरेस्टान मेळटा आमच्या महावीर सँच्युरीन हांगा. सो थंयसरले थोडे रेफरन्सीस घेवन हांवें ते बिस्ट क्रिएट केल्लेले आसा आनी एग्जॅक्ट आनी ते लार्ज स्केल मेकिंगाचे बद्दल आसा. आनी कंप्लिटली ऑपोजीट म्हणटा सायड ती आमची मिनिएचर सायड जी अंडरकल्ट आसा जे ट्रेडिशन जे पॉकेट्सांनी सगळ्याक जाता गोंयान आनी ते नरकासूर एका स्पेसान क्युरेट केल्या. आनी एक इंटरॅक्टीव कंपोनंट ज्या जाग्यार आमी 2 प्रकारचे नरकासूर पळयता गोंयान, एक पोटाचो आनी एक कटसांचो म्हणटा पळय. सो तितून लोकांक ते 2 प्रकारच्या नरकासुरा वांगडा झगडोंक मेळटले. ओ ग्रेट. हय ते रिमोट कंट्रोल्ड. ओके. म्हाका सांग दिप्तेश की खोज स्टुडिओ बद्दल तुवें मेन्शन केला, ताजे बद्दल थोडेशें सांगशी. सो खोज वो इंटरनॅशनल NGO एस्टॅब्लिश्ड बाय आर्टिस्ट, फेमस आर्टिस्ट फ्रॉम इंडिया. सो खूब पयलीं तेंच्यानी स्टार्ट केल्लो आनी ते यंगर जनरेशन जे पास आवट जाता तांकां पयली ऑपॉर्च्युनिटी दिता, कॉल आवट करता, मागीर तुमी अप्लाय करपाचे विथ पोर्टफोलियो जे तुमी गोंयान ना दिल्लीन. ओके, दिल्लीन. सो आनी तेंच्यांनी म्हाका फर्स्ट टायम ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आनी थंय 1 म्हयनो रावन तेंच्यांनी मेंटरींग केल्लें. हाव वॉज युअर एक्सपिरियन्स? वॉज गूड. म्हटल्यार म्हाका 2 वर्सांक जे हांव शिकलो आनी ते 1 म्हयन्यान म्हाका सारको सो फुल्ली सारको ड्रेन करून सोडलेलो. सो तशें आसपा जाय म्हणटा ते लर्निंग म्हणटा तशें आसपा जाय की बरें जालां हें सांगप सगळें सांगता की बरें तितून कितें बरें जावना आनी कितें जावपा जाय हें सांगप खूब डिफिकल्ट गजाल. बरें, म्हाका एक सांग दिप्तेश की एक वेगळें संशोधन तूं करता आनी तातूंतल्यान जो निश्कर्श येतलो आनी जी आमची पारंपारीक कला तूं जी मुखार व्हरता ही कला मुखार व्हरतना तुका कितलींशींच आव्हानां येयल्या आसतलीं, कारण परंपरा जपप आनी तितूंतल्यान ती तरणाट्यां मुखार व्हरप आनी अशा तरेच्या माध्यमांतल्यान हितून आव्हानां बरींच येतात. ताजे विशीं थोडेशें सांगशी. सो म्हाजे सुद्दां प्रोजेक्ट जेन्ना हांव करता पळय म्हाका एक्चुली वळखीचे खूब आसा म्हाजे गांवचे एक्चुली जे पयलींचे हांव जेंकां वळखता जे कलेन बरे आसा, टेक्निशियन म्हणून बरे आसा, बऱ्यांतले बरे एक्चुली थंयसरूच आसा. पूण हांव जेन्ना अप्रोच करता म्हाज्या प्रोजेक्टांक हांव अवॉयड करता कित्याक तितून कांय डेवलपमेंट कांय जावचें ना, नवी फायंडिंग्स कांय मेळच्यो ना आनी रादर प्रिफर करता की सोशल मिडियाच्यान नवे कितें कितें मेळटा तांकां कॉन्टेक्ट करून नवे जे भुरगे आसा. आनी इनफॅक्ट ते लास्ट प्रोजेक्टान म्हाका 2 भुरगे मेळ्ळे आनी ते सारके अशे जॅम कशें म्हणटा पळय. सो ते नवे भुरग्यां कडल्यान नवें शिकपाक खूब मेळटा आयच्या टायमाचें. पयलींच्या टायमाचें शिकून कांय फायदो ना. बरें, फुडल्या कांय वर्सांत तुज्या मतान कितें बदल घडूं येता हातूंत? कारण आतां तुवें जो विशय घेतला पळय तो परंपरा आनी आधुनिकता ह्यो दोनूय गोश्टी तुवें सादून तुजो प्रोजेक्ट सुद्दां आसा तो ताजेरूच आसा. म्हणजे पयलींचे नरकासूर आनी आतांचे नरकासूर असो कितें तरी प्रोजेक्टाचो तुजो विशय आसा. सो तुज्या मतान कशें कितें हो मेळ सादप शक्य जाता काय आतांच्या जनरेशनाक? आतांच्या टायमार वयल्यान भुरगे खूब अशे कल्चरली डिविएटेड चड आसा, इनक्लायंड आसा बिकॉज ऑफ सोशल. हय, कित्याक ते हांव पळयता न्हू आरती म्हण मागीर शिगमो म्हण वाजोवप आतां खूब वाडला सोशल मिडिया खातीर बेजिकली. मे बी इट इज अ ट्रेंड. म्हणजे स्कोप भरपूर आसा. पूण हांव म्हणटा की प्रत्येक त्या फिल्डांनी खूब लोकांनी सिरियसली प्रोफेशनली शिकपाची गरज आसा. ते फक्त फेस्टिवला परतेच केलेत म्हणून जायना मातशें. तेन्नाच मातशें ताका आनीक प्रोफेशनल जशें वेस्ट बेंगॉलान पळयलें जाल्यार तुमी ते की खूब मोठ्या दबाज्याचेर जाता फेस्टिवल. सो तशें जावचें, कम्युनिटी वाडोवंक शकता. बरें, आयज दिप्तेश तुवें खुबशी म्हायती आमकां हांगा दिली आनी म्हाका दिसता आमच्या कार्यक्रमाचो हेतूच असो आसा की आमी अशा तरणाट्या व्यक्तिमत्वाक घेवन येता की तुजे कडल्यान कितें तरी इन्स्पिरेशन दुसऱ्याक मेळचें आनी तांणी कितें तरी शिकचें. तर येणारें फुडलें जें जनरेशन आसा बेजिकली तरणाट्यांक तुजो एज अ दिप्तेश आयज तूं इतलो सक्सेसफूल एक आर्टिस्ट म्हणून आसा तर तुजो आमच्या तरणाट्यांक संदेश कितें आसतलो? 2 गजाली. पयली म्हटल्यार एक सक्सेसफूल म्हणटा तेन्ना म्हाका सदांच भंय दिसता की म्हाका आजुनूय दिसता हांव सक्सेसफूल ना आनी ते सक्सेसाचो कांय रियल डेफिनेशनूय ना की केन्ना सक्सेसफूल. आनी जेन्ना कोण म्हाका अशें सजेशन मागता तेन्ना म्हाका जाल्यार अशें दिसता की अरे हांव त्या हेजो हेवूय ना की खूब कितें हांवच म्हाज्या लायफान इतले डिफिकल्टी म्हणजे हांव इनकम्प्लीट फील जाता. हांव आनी दुसऱ्याक कितें फीडबॅक दितलो? मे बी म्हाजो फीडबॅक इतलो सगळ्यांक एप्लिकेबल आसचो ना कित्याक एक फीडबॅक जावंक शकना जो सगळ्यांक लागतलो.
कित्याक प्रत्येक मनीस सेपरेट आसा आनी म्हाजो इंडिविज्युअल एक फीडबॅक कितें म्हणून सगळ्यांचे चेंज करतले. एक गजाल आसा की म्हाका अशें दिसता की प्रत्येकान कन्सिस्टन्सी मेंटेन करपाक जाय आनी प्रोफेशनलिजमा कडेन मातशें सिरियसली घेवपाक जाय. कित्याक आमी मातशें न्हू चडूच खुबशे छंद पाळपाची संवय आसा. छंद मातशे समज वेगळे वेगळे दवरच्या पेक्षा आपले एक कॉन्सन्ट्रेट आवडटा त्या केलेले आहा तेजेर मातशें सिरियसली घेतलेलें बरें आहा. आनी स्पेशली कमिटमेंटा कडेन एकावंटेबिलिटी कडेन हे शब्दां कडेन मातशें लक्ष दिवपाक जाय. हें मातशें जमना लोकां कडेन. टायम कसो मॅनेज करप, बाबा कोणाक उतर दिलें जाल्यार तें करपाक जाय. तर बारीकशी गजाल आसना, बारीकशी ऑपॉर्च्युनिटी आसूं ना जाल्यार उतर कसलें आसूं तें अकावंटेबिलिटी आसपाकूच जाय. थंयच्यानूच म्हाका दिसता प्रत्येक मनीस कोण ना कोणाक सांगीत आसता केन्ना ना केन्ना. सो हे लाँग टर्माक सदांच बरें. खूप सुंदर तुवें एक्सप्लेन केलें. हय. खरें तर जशें तूं म्हणटा न्ही, प्रत्येक मनीस हो वेगळो आसता. हय. पण जर प्रत्येक मनशान आपल्या भितर जें कितें आसा तें वळखून, जशें तूं म्हणटा टायम मॅनेजमेंट आनी त्या गोश्टीचें ध्येय जर दवरून त्या गोश्टीच्या फाटल्यान लागत जाल्यार निश्चित सक्सेस ताका डेफिनेशन ना म्हणटा तूं. पण जर तुका कितें जाय तें जर साध्य करपाक जाय जाल्यार ह्या गोश्टीचो मेळ सादप खूब म्हत्वाचें आसा. तर दिप्तेश, आयज तूं वेळान वेळ काडून आमच्या खातीर हांगा आयलो आनी आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक खरेंच तुजे कडल्यान खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें. कारण तुजें व्यक्तिमत्व अशें आसा की तुजे कडल्यान खूब कितें प्रेरणा घेवपा सारकें आसा. तर तूं वेळ काडून हांगा आयलो आनी आमकां इतली सगळी म्हायती दिली, त्या खातीर तुका पणजी दूरदर्शना वतीन मनाकाळजासावन देव बरें करूं.